बेसिकली हो जो स्ट्रेन जो आसा त्याच्या खातीर कितें प्रिकॉशन्स घेवंक जाय आनी जें कितें आमी करूंक जाय. आमचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत फ्लू क्लिनिक्स रँडम टेस्टींग आमी चालू करतले, चालू करपाक आमकां सांगलेलें आसा. आनी त्याच बरोबर लोकांनी कसलेच पॅनिक करपाची गरज ना. Here comes the most tempting deals on demo motorcycles from AutoK Suzuki Madgaon. Do visit and grab the deals. आयज केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडवियाची आयज आनी त्यांचे चेअरमॅनशीप सकयल आयज मिटींग जाल्ली. देशाचे सगळे हेल्थ मिनिस्टरांची मिटींग आशिल्ली अँड गोवा राज्यान आनी माझ्या बरोबर आमचे डीन, आमचे डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेस, सेक्रेटरी हेल्थ अरुण मिश्राची आनी पुराय आमची टीम 10-12 लोक आम्ही जॉईन झाले VC आनी आमची बी चर्चा झाली. हांवें बी तांकां विनंती केली की आमकां मनसुख मांडवियाची जे कितें सांगता त्यांचो जो अनुभव आसा आनी त्यांनी आयज पर्यंत जे केले आसा आनी देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आनी मनसुख मांडवियाची यांचे मार्गदर्शन सकयल आमी जे कितें करूंक जाय आमी ते पूर्णपणे आमची पुराय टीम सक्रीय आसा. मॉक ड्रील बी आमी यशस्वी आमी केल्ले आसा. आमचे सगळे गोश्टी इन ऑनलायन आसा आनी जे कितें डायरेक्शन दिल्ले आसा की कांय केसीस JN1 म्हणजे सब स्ट्रेन ऑफ सब वेरियंट ऑफ ओमिक्रॉन बेसिकली हो जो स्ट्रेन जो आसा त्याच्या खातीर कितें प्रिकॉशन्स घेवंक जाय आनी जें कितें आमी करूंक जाय. आमचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत फ्लू क्लिनिक्स रँडम टेस्टींग आमी चालू करतले, चालू करपाक आमकां सांगलेलें आसा. आनी त्याच बरोबर लोकांनी कसलेच पॅनिक करपाची गरज ना, पूण कितेंय घरांत जर कोण आसल्यार कोणाक थंडी हें जें जाल्यार डॉक्टरा कडेन चॅकींग करून घेतल्यार कांय हरकत ना, नाजाल्यार एंटीजन टेस्ट करपाक कांय हरकत ना. जस्ट एज अ मॅटर ऑफ प्रिकॉशन आमी बी एज अ मॅटर ऑफ प्रिकॉशन राज्यांत आमचे ट्युरिझम स्टेट हा, आमचे पीक सिझन आतां चालू आसा आनी त्याच बरोबर आमकां जबाबदारी सगळ्यो गोश्टी आमकां करपाक जाय आनी गोंया राज्यान आमी जें कितें पावलां आमी उखल्ल्या आमची पुराय टीम आमच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, बाकी सगळ्या हॉस्पिटलांचे MS आमचे बरोबर आशिल्ले आयज जें कितें करपाक जाय केंद्र सरकाराचे जे गायडलायन्स आसा ते केंद्र सरकारचे गायडलायन्स स्ट्रिक्टली फॉलो करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी म्हाका तरी दिसता थंय बी आमचे कडेन चर्चा आमची जाली आनी मेन म्हणजे कितें आसा की जें कितें चर्चे प्रमाणे करूंक जाय गोवा सरकार आनी मुख्यमंत्री कांय आतांच ब्रीफ केल्लें आसा की आमची अशी VC जाल्या आनी सगळी माहिती आमी ते मुख्यमंत्री कडेन धाडटले आनी म्हणजे तेंचे जर कितें इनपुट्स आसले ते इनपुट्स इम्प्लिमेंट करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. हे सगळे विशय राज्याचो विशय आसा आनी म्हाका दिसता की गोंयांत तशें कांय गडबडपाची गरज ना, आमची सगळी यंत्रणा जाग्यार आसा. आयच्या VC कर्नाटकाचे बी आरोग्य मंत्री लायनीर आशिल्ले पूण तेणी तसले कांय आमकां एडवायजरी जे सांगूंक ना. एडवायजरी काढूंक जाय म्हणून हांवें आयज विनंती केली केंद्र मंत्री श्री मनसुख मांडवियाची की कितेंय एडवायजरी जर काढूंक जाय कितें काढूंक जाय म्हाका दिसता की केंद्राच्या माध्यमांतल्यानूच ते येवंक जाय, नाजाल्यार प्रत्येक स्टेट वेगवेगळे एडवायजरी काडटा आनी कन्फ्युजन जाता. म्हणून केंद्र सरकारान तेंचे नेतृत्व सकयल तेंचे जे अनुभव आसात आनी तेंच्या माध्यमांतल्यान जे कितें गायडलायन्स, जे कितें एडवायजरी येवंक जाय, जे कितें स्टेट्साचे कितें कितें सिच्युएशन आसा तेंचे कडेन सगळे आंकडे आसता, कित्याक आमकां ते अपलोड करचे पडटा. म्हाका दिसता की योग्य तरेन ते हाताळतले. त्यांचो जो अनुभव आसा मनसुख मांडवियाचो भरपूर अनुभव आहा आनी ते आमकां योग्य तरेन गायड करतले आनी राज्यान आमकां कितें करूंक जाय ते योग्य तरेन सक्रियपणे आमी सगळे करतले. ते सगळे होम आयसोलेशन जाणा, तेजे पयली जे केसीस आशिल्ल्यो ते कांय थोड्या प्रमाणान आशिल्ल्यो, 19 केसीस सगळे क्युअर जाल्ले आसात आनी आमचे कडेन तशें कांय अशें ना की कोण हॉस्पिटलान आसा काय कोण ऑक्सिजनाचेर तशें कांयच ना. हे सगळें आहा ते होम आयसोलेशन आहा, मायल्ड सिमटम्स आहा ते ट्रिटमेंट चालू.